literacy program in year 2022, aspiring to achieve full literacy across India by 2030. Ullas New India Literacy Program is an initiative with motto Jan Jan Sakshar, implemented through volunteerism and covering illiterates above 15 years of age who could not take basic education for some reason or the other. And in Goa also, it was implemented in the same spirit, involving various stakeholders, retired teachers, block resource person, field workers, college students, for identification, training, and assessment of the learners, new learners. To facilitate adult learning, Ullas primers, small books, were introduced in Konkani, Marathi, Hindi, English, focusing on foundational literacy, numeracy, financial literacy, and basic life skills. Assessment test of these learners was conducted in various phases. Further, this process gained momentum when Honorable CM Sir called a joint meeting of all the stakeholders, including Directorate of Planning and Statistics, Directorate of Panchayat, Municipal Administration, Social Welfare Department, for involving Swayambhurna Mitras, field workers, local authorities, that is Panchayat and municipalities. These stakeholders played a major role in this entire process, which was also mobilized with the support of all the Swayambhurna Mitras. Various awareness drives, press briefings were taken to reach out to general public. Now let us go to the data of this entire campaign. Total data shows that 82 panchayats have declared 100% literacy. 33 panchayats have shown 95 to 99% of literacy. One municipality has confirmed 99% of literacy. Out of remaining 76 panchayats, 12 municipalities and one municipal corporation, total 6,299 illiterates were identified, out of which 2,136 showed the interest in learning and successfully completed the entire learning phase. Around 4,163 illiterate showed unwillingness for various reasons like age, medical, and other grounds. With this, Goa has achieved literacy rate of 99.72%, which far exceeds the benchmark of 95% for declaring state as fully literate as stipulated by Ministry under New India Literacy Program. So we are grateful to all the stakeholders for collaborative efforts, Ministry of Education, Government of India, and Honorable CM Sir for constant support and guidance in achieving this milestone of fully literate state. Thank you. Government of Goa, Sir Prasad Lolekar IAS to address the media. वेदीर आशिल्ले गोंय राज्याचे मानाधिक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हांगा मुद्दाम दिल्ली सान आयच्या कार्यावळी खातीर हाजर राविल्ल्यो मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनाच्यो जॉयंट सेक्रेटरी मॅडम अर्चना अवस्थीजी, SCRTचे डायरेक्टर मेघना शेटगांवकर, गोवा बोर्डाचे चेअरमन भगीरथ शेट्टे आणि बाकीचे आमचे SCRTचे टीम मेंबर आणि सगळे रिपोर्टर भाव आणि वांगड्यानो, आज आम्ही गोंय फुल्ली लिटरेट स्टेट म्हणून डिक्लेअर करतना खूप खोस भोगता. माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या मार्गदर्शनाखाला गेली 2 वर्सां हाजेर काम चालू आसा. NEP 2020 भितर NEP 2020 अनेक गजालींचेर उलयता, भाश्य करता. तातलो एक भाग हो कंप्लिटली एडल्ट एज्युकेशन आनी लायफ लाँग लर्निंगाचेर उलयता. आणि एडल्ट एज्युकेशन आनी लायफ लाँग लर्निंगाचो भाग म्हणून मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनान न्यू लिटरसी पॉलिसी अंडर उल्हास स्कीम जी तयार केली, त्या स्किमी अंडर फुल्ली लिटरेट स्टेट जावपा खातीर वेगवेगळ्यो भारत देशांतल्यो सगळ्यो स्टेट तयारीक लागल्यो. ह्या खातीर वेगवेगळ्यो येवजणी आंखल्यो गेल्यो, जश्यो आतांच मेघना शेटगांवकरान सांगले त्या प्रमाणे आमी सर्वे करून आयडेंटिफाय केले. त्या भायर पंचायती कडेन आयडेंटिफाय करपा खातीर मागले, स्वयंपूर्ण मित्रांनी आयडेंटिफाय केले आणि त्या दृश्टींतल्यान आमी सगळ्याक लिटरेट करपाचो प्रयत्न केलो. एकूण ह्या उल्हास जी स्कीम आसा त्या अंतर्गत जे 95%च्या वयर वतले तांकां सगळ्यांक फुल्ली स्टेटमेंट डिक्लेअर करपाक मेळटा. पूण आमी आज अभिमानान सांगतात की आमी 95%च्याच वयर नात, तर आमी 99.72% अचीव केला. आता थोडेशे जे कोण उरल्यात
ते कित्याक लागून उरल्यात तर तांणी विलिंगनेस दाखयले नाशिल्ल्यान उरल्यात. पण अजुनूय कोणी समजा जर विलिंग आसा आनी तो जर शिकपाक सोदता जाल्यार ताका शिकोवपाची पुराय जबाबदारी SCRT घेतली. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी मुद्दाम सगळ्या डिपार्टमेंटाची एक मिटींग आपोवन पंचायत डिपार्टमेंट, म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेशन, सोशल वेलफेअराची उमेद सेंटरां हांकां सगळ्याक इन्वॉल्व करून आमी ही आयची मोख गाठल्या. आणि त्या खातीर ज्यांनी वावर केला त्यांच्या सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता आणि त्यांच्या सगळ्यांचे आमी मना काळजांतल्यान उपकार आठयता. आज ह्या उल्हास स्किमीच्या अंडर एकूण भारतातल्या एकूण 3 राज्यांनी हे अचीव केला फुल्ली लिटरेट स्टेटाचो स्टेटस. एक मिझोराम, गोवा आणि लडाख. आता हो डिक्लेअर करपी मिझोराम पयले जाले, आमी दुसरे जाले. हेजो अर्थ मिझोराम पयलीं जर लिटरेट जाल्ले अशें न्ही, फक्त तांचो स्टेटहूड डे आमच्याकीन पयलो आसा इतलोच तो फरक. अदरवायज 3 स्टेटींनी बरोबरच अचीव केला. मिझोराम, गोवा आणि लडाख ह्या 3 स्टेटींनी ह्या उल्हास स्किमीच्या अंडर फुल्ली लिटरेट जावपाचो स्टेटस अचीव केल्लो आसा आणि त्या खातीर गोंय राज्याक परबी फावता. सो हांव ह्या पुराय वावरा भितर आमकां माननीय मुख्यमंत्र्यांचे जे सहकार्य आणि मार्गदर्शन लाभले त्या खातीर तांचे उपकार आठयता आणि SCRTच्या अख्ख्या टिमीचे अभिनंदन करता. आनीक आमच्या ह्या कार्यावळी खातीर मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनांतल्यान मुद्दाम हांगा हाजीर राविल्ल्या बद्दल मॅडम अर्चना अवस्थीजी हांचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तांकां. आनीक आयच्या मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनाचे सेक्रेटरी एज्युकेशन संजय कुमार सर हे हजर रावपाचे आशिल्ले, पूण त्यांच्या कांय व्यस्त शेड्युलाक लागून ते हजर रावपाक पावले ना. पूण मॅडम अर्चना अवस्थी मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशनाक